दवरले हांगा एक तळें कन्वर्ट करपाचें कन्वर्शनाक घातलां. खबर आसा? सुभाष बाब तुमकां बीन खबर आसा? परत एक फावटी रिपोर्ट माग दाखयता ती दवरलेच्या तळ्याचे आनी आज वचून फाल्यां इन्स्पेक्शन करप तें तळें आसा काय कितें आसा तें पळयात. तुमी इन्स्पेक्शन करात सगळे वचून ती तळें आसा काय कितें. आमी कोणी केन्ना मागला तेन्ना इन्स्पेक्शन केलें जर जाय. इन 2021 इट वॉज अर्लियर सेटलमेंट. 2021 सेटलमेंट उल्लेख केला आनी आतां वचून जर तुमी घेतले जर जाय जाल्यार खूब कळटलें भायर भायर कित्याक उलोवपाक. तातूंत एक शुभम सुभाष फळदेसाय म्हणून ताचें आसा नांव आयलां म्हणून. कोणी हांवें मागला हें पळय. ना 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 ताचें नांव आयलां. कोण असो वळखता काय म्हणून तुमी ते ताजेर तुमी चवकशी केले जर जाय जाल्यार कळटली खंय नांव आसा कितें आसा तें पळयतलें. आनी आतां फाल्यां वचून सगळें इन्स्पेक्शन करात ती तळी आसा काय कितें आसा ती ड्रॉप ऑफ वॉटर आसतलें. तू कोण रे तोळ्या उदो ना मुख सांगतो. आमी जल्मा येयलो मरे तोळ्या उदो आसा आमी तोळ्या हेळटाली आनी तू तोळ्या ना म्हूण सांगतो. तुका शिकोवप पासून तू कितें बुरू तू उदो मरे पॅन्ट भितर ना थंय मरे उदक ना आप्पा बेळपा भितर वयता थिंगा थंय दाखयता चल मरे कितें उदो हाडे चल दाखय तेका. सायडीन एक उदो म्हटलें कारण मत कितें आसतलें. येवकार न्यूज गोंयकारा आमी आहाय तोडेबांद दावल्ली. आमी एक 2 दीस पयले तुमकां व्हिडिओ काडून दाखयल्लो जे तोडे येतोय मातशें हायलायट कर कित्याक हाल्या म्हणो नाका आमी दुसऱ्या तोड्याक हें व्हिडिओ काडाय म्हूण. सो सेम प्लेसीर रावन आनी सेम पोझिशनाचेर रावन आमी हो पोतून हांवें व्हिडिओ काडला. सो हांव हे सुभाष फळदेसायाक जे भाशेन तेणें प्रेसाक स्टेटमेंट दिला तो म्हणटा हे तोड्यांक एक देखून तेमना म्हूण उदकाचो. पयलीं सद्या तो म्हणटा तोड्यां दाखय पयलीं सद्या दाखयता येतोय हिंगा रिजनल प्लॅनाचेर तोड म्हूण दाखयता सुभाष फळदेसाय. हेचोय हेचोय लेख बरयलो आहा तेजेर. सो हेचोय तुमकां न्हू तुमकां आमदारांक सुवय जाल्या हे मंत्र्यांक सुवय जाल्या. आयज तुमकां दोंगर आहाय म्हूण ते दोंगर म्हूण अडको मेळनाय. शेत आहाय ती शेत म्हूण तुमकां अडको मेळनाय. न्हूय आहाय त्यो न्हूय म्हूण अडको मेळनाय. तोडी आहाय ती तोड म्हूण अडको मेळनाय. कित्याक हे तुमच्या आपसुवात्या लागून. आयज तुमी गोंया काबार करूंक सोदताय. आज हें गोंय तुमी भाड्याक लावपाक सोदताय. हेचें कारण कितें. आयज तुमी हे गोंयचे धोनी जावपाक सोदताय. आयज जायते आमदार मंत्री आय जे दोंगर कातून तेमी शेतां पुरोवन तेमी पेट्रोल पंपूय गायलो आहाय. तेमी सगळ्यांनी आपल्याल्या भुरग्यांक सेटल करून दवरलो आहाय फुडले पिळगे देखून. आनी हे फॅमिलींनी कितें करपाचें तेमगे भुरग्यांनी कितें करपाचें फुडाराक. हांव आज हे सगळ्या थंय विचारता. आज हे असेंब्ली आहाय न्हू आनी जे कोण हे इंकपा काटाय हेसो काम कोताय ते 39 हे तेमी बील हाडला भो करून विश्वजीत राणेक आनी आमच्या चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताक तुमकां दोगांयकूय विचारूंक सोदता. तुमकां मातशें देखून अक्कल ना. आज जे भाशेन प्रमोद सावंतान आपल्यागेले सांगळी थिंगा व्हॅली आहा म्हूण सांगून तुवें थिंगाचे 39 हे तुगेले गांवचे काडले.
जाल्यार हे मातशे दोडगोण चोय जाल्यार हेवूय थोडे जाल्यार ते तो लोकूय त्या थोड्याच्या उदो उजा कोत्ता तेमगेली शेतां आहाय ते उदो एसोन ते सोयता आनी ती मागीर ते शेतां उजा कोताय एश कोन तो लोक हे कोता आपल्यागे ते थोड्या उदो उजा कोता आनी तूं सांगता एक देखून त्या उदकांत थेंब ना म्हूण जाल्यार या आमच्या भावान थिंगा सकल वचोन आपल्याचो जीव रिस्कार घालून तुका आयज दाखयला तूं एक फोटींग म्हूण आनी तुमकां हांव सदांच म्हणटा हे तुमी फोटींग राजकारण करीत आहाय आनी हे आमचे गोंयचे पोरजेन दोड मुखार चोयताय आनी तेमी मानून घेवपा जाय आनी एसो आमदारांक दुसरे पार्टी भायर मारपा जाय ही फोटींग कोणा तेगेली तो लोकां आख्खे ते मिडियाचेर प्रेसाक सांगिल्ले तेणे थिंगा एक तुमी वसाय प्रेस घेयाय म्हूण अरे सॉरी इन्स्पेक्शन घेयाय म्हूण अरे मिडिया केन्ना इन्स्पेक्शना येता तुम अक्कल शून्य रे सो तूं यो मरे तुका रावताय हिंगा लोक असो माशेत हे सगळे आमदार मिनिस्टराताय मागता मातशे हे 39 हे गोंयचे भायर माराय नाजाल्यार तुमकां आख्खो गोंयचो लोक एक दीस एक जातलो आनी तुमकां देख शिकयतलो आयज जुन्याची 21 तारीख 2026 आनी आयज पावसूय ना अजून पावस सुरवात जावंक ना आनी जे भाशेन ह्या भावान ह्या तळ्यांत वचोन तुमकां उदक दाखयलां कित्याक दाखयलां वो सुभाष फळदेसायाक रिप्लाय तुज्या स्टेटमेंटाक कित्याक तूं त्या रिपोर्टरांक सांगतालो की आयज वसात त्या तळ्यांत आनी वचोन पळयात तितून एक थेंब तरी आसतलो उदकाचो सो आतां म्हाका दिसता ह्या भावान दाखयलें चोय तें उदक तुज्या तोंडार पळ्यार म्हाका दिसता तुका सजमतलें आनी तूं जाग जातलो की खरें त्या तळ्यान उदक आसा म्हूण नाजाल्यार हांव तुका दुसरो उपाय सांगता सुभाष शिरोडकार WRD मिनिस्ट्रीचो मिनिस्टर हे तुकाय लागता ही वॉटर बॉडी म्हणटकच प्रिजर्व करपाक काम तुगेलें आनी तूं म्हणटा त्या प्रेसाक की आपल्याक कांय खबर ना दवरले खबर ना जाल्यार हो गांवचो लोक तुका रावता दवरलेचो हे तळ्या बांदार हे तळे आसा म्हूण दाखोवपाक सो तूंय यो सुभाष फळदेसायाक घेवन यो आनीक हांव तुमकां दुसरो उपाय सांगता एक तोडेक सावन दुसरे तोडेक चलोन ये तळ्यांतल्यान ती जमीन म्हणटाय न्हू तुमी चलोन ये जरी तर हे तोडेक सावन दुसरे तोडेन जरी तर तुमी पावले जाल्यार ती जमीन म्हूण कोट्टली आनी तुमी जरी तर मदीं बुडले जाल्यार तितून उदक आसा म्हूण कोट्टलें हेजे आनी बरो उपाय ना ह्या तळे म्हूण तुमकां दाखोवपाक कित्याक तुमी AC ऑफिसार रावन रिपोर्ट करताय ते तळ न्हू म्हूण आनी TCPन एप्लिकेशन घाताय की 39 अंडर हे कन्वर्ट करचे म्हूण सो म्हाका दिसता आमी गांवचे लोक तुका रावताय ये आमच्या गांवच्या लोकां बरोबर तुमी त्या तळ्यांत चलाय कितू त्या तळ्यां उदक आसा तें माप मेजया रिपोर्ट करया आनी TCPक दिया तो TCPचो बोर्ड आसा हे पास करपाचो तेंचेय दोळे उगडया तेका लागून हांव ही चॅलेंज करता सुभाष फळदेसायाक यो ह्या सगळ्या डिपार्टमेंटाच्या मनशांक घे आनी यो तुगे जाग्यार आनी ती एक तेंब न्हू तुका कितू उदक जाय तें सांग तूं आमी तुका दिवपा रेडी आसाय सो ही चॅलेंज एक्सेप्ट कर आनी तळ्याक यो आनी ह्या लोकांक फेस कर देव बरें करूं चय आमगे हे तळे आसा म्हूण आमगे ही माते घरां आख्खींच तें तळ सकल आसून जायते हिंगाचे न्हू आमगे वाड्या न्हू पूण आनीके वाडे आहाय त्या वाड्या उदक हिंग येता कित्याक ते रस्त्यान कित्याक रस्त्या होळी बी नाय तें उदक आमगे तळ्या येता म्हूण हो गांव सेफ आहा आनी आमगे बांय सेफ आहाय आनी आमी पयलीं बांय मातशें उदक कमी जालें जाल्यार आमी खावपा उदक आमी तळ्या येतालीं हिंगा रोप धुवपा आमी न्हू पूण जायतो गांवचो लोक बी येतालो ते तळ्या अजून फातर आहाय रोप धुवपाचो आनी तुम तळ पुरोवपा आयला तूं कोण रे तळ्या उदक ना म्हूण सांगतो आमी जल्मा येयलो मरे तळ्या उदक आसा आमी तळ्या खेळटालीं आनी तूं तळ्या ना म्हूण सांगतो तुका शिकोवपासून तूं कितें बुरू तूं तळ्या उदक ना म्हणटोच मुगे भाव तळ्या वचोन येयला आतांच भेंडभर वानी मुखार गेलो जाल्यार तो बुडतलो थिंगा आनी तळ्या उदक ना म्हूण सांगता तूं प्लीज आमगे तळ पुरोय नाका कित्याक आमगे गांव सेफ कर आमी तुका मागताय आमगे तळ पुरोवन आमकां त्रास करनाका आमी ते तळ्या उदक जायते कोणी यूज करताय शेत रोवपाक भाजी रोवपाक जायते
प्लीज हांव तुका 5 जण मागता आमगे तोळ पुरोय नाका आमी जाय ती गरीब लोक कोश्ट कोताय आम ती भाजपाल रोयताय म्हण पोट भोता आमकां कोणागे हिंग केसलो आधार ना. मेन मोठे आमगे कितें पंचायत येवपा जाय आनी आम पंचायतीन कळोवपा जाय आमगे गांवच्या भुरग्यांक जावं जाणटेल्यांक हिंग कितें आसलोलें वय नासलो तें तांकां खबर आसा सगल्यांक. आनी आमगे जॉन रायकार आसलोलो तेदोना तेका लुईजीन बी आसलोलो तेदो एक पाट तोळ पुरोवपा आयले आमी दिवना तांकां पुरोवपाक कित्याक हे आमगे तोळे आमकां गरजेचें. आख्या नायल्या तोळे हाय हा हे भाशेन कित्याक कोताय तुमी गरीब भुरग्यांक कित्याक दुखयताय हा उल्हासाने चोपान येल हुंय तो कोण नासतना गेल हुंय तो चोरी कित्याक येता हांव म्हणटा लोकां उचिऱ्यो. आनी आतां आमगे पयलीं बाबान सांगिल्ले ते भाशेन आनी तेणे उल्हासान देखून त्या तोळ्यांतल्यान पास जावपा जाता चोवपा जाता कितें उदक आहा तें. हे दिसांनी चळवळ चलता वेतातूय जी तोळी जावं उदकाचें जे उदक जमा जाता तें पुरोवपाचें आनी आमकां भिरांत पडल्या हो तोळ्या बांद वाठारांत एक व्हडलें तोळें आसा आनी हाकाच लागून म्हणटात हे तोळ्याक लागून म्हणटात ह्या गांवांत तोळ्या बांद. आतांच आमच्या भावान उदकांत वचून दाखयलां की हे तोळ्यांक उदक आसा म्हणून आनी जायत्या जाणांक दिसता की हें तोंड आयलां आनी उदकूच ना सगळी जमीन कशी दिसता पूण हें तोंड काडीत जाल्यार हितून सगळें उदक आमकां दिश्टी पडटलें. हें तोंड काडूंक कोण आमकां आदार करतलो पूण पुरोवपाक जायते जाण आदार करूंक येतात पूण हें उदक दुसऱ्यांक दाखोवपाक हे तोळ्यांतलें तोंड काडपाक आमकां आदार जाय पूण हो आदार आमकां मेळना. तर हांव मागतां आमच्या सरकारा लागीं हे तोळें पुरोवपाचे बदलेक हे तोळें निवळ करून गांवच्या लोकांक आदार जाता ते भाशेन आमकां सोंपेपणान दिवंक मागतां. ह्या तोळ्यान जर पुरोवून आनी हांगा जायते तरेचीं घरां जावं बिल्डिंगां वा दुसरे कसले प्रोजेक्ट आयले जाल्यार आमच्या तळ्या भोंवती आशिल्ल्या लोकांक घडये जायती अडचण जावंक शकता. हे खातीर आमी सरकारा लागीं मागतात आमकां हे तोळें वाटावंक जाय. घडटा जाल्यार हो आदार तुमी आमकां करचो आनी फुडाराक आमचे येतले पिळगेक ही तोळें कितें म्हणटात तें खबर ना. हे निवळ करीत जाल्यार हे येतले पिळगेक तोळें कितें तें गमतलें जाल्यार हें आमी सांबाळून दवरीत जाल्यार. देव बरें करूं.